मीना पेडणेकर आणि उदय पेडणेकर ही फॅमिली जी आहा पळय काणकोणच्यान आझाद मैदानाचेर जस्टीस मागपाक लागून हांगासर येवन ती बशिल्लीं आसात। आज सकाळी ते सांजे पर्यंत ती हांगासर आसतली आणि कित्याक जस्टीस तिच्या भुरग्यान 4 तारखेक सुसायड केलो आणि 4 तारखेक सुसायड केल्या उपरांत आमचे गोयचो सरकार गोयचे पुलीस स्टेशन्स हे फेल जाले FIR रजिस्टर करपाक। आता कितें घडला, कोण सारको हा कोण सारको ना हे सगळें तुमकां तांची फॅमिली उलयतले, पूण एक गजाल हांव क्वेश्चन करपाक लागून हांगासर तांकां मेळ्ळो तेन्ना हांवें क्वेश्चन केलें तांकां की FIR रजिस्टर करपाक 46 डेज कित्याक लागता। 46 डेज जाले सुसायड केल्ल्याक आनी आज पर्यंत ती FIR रजिस्टर कित्याक लागून जायना। आज एटेम्प्ट वो सुसायड केल्लो जाल्यार तेज्या पयलीं कितें घडलें हे तुमच्या मुखार गोंयच्या मुखार येवपाक जाय। ह्या भुरग्यान एक कंप्लेन एक नोट बरोवन दवरलो फर्स्ट एटेम्प्टाक करच्या पयलीं, म्हळ्यार हेजे 2 एटेम्प्ट जाले, दुसऱ्या एटेम्प्टाक तो सुसायड करून तो पिड्ड्यार जालो। पयलो एटेम्प्ट तेजो 29 सप्टेंबर आनी त्या टायमाचेर पुलीस बीन आयिल्ले आनी ताका त्या टायमाचेर तो वाचलोलो। आतां तेजे पयलीं जो एटेम्प्टाचेर एक स्टेटमेंट बरयलो आसा जे तांच्यांनी म्हाका प्रोवायड केल्ले आहा ते प्रमाणे हांव वाचून दाखयतां। मुर्गा सुनील पेडणेकर पैंगीणकर spoiled my life, that's why I am going to attempt suicide. Forcefully she make me sign the civil registration and she fighting with my family. Always she is fighting, telling wrong things about my family, mom and dad, and also she is blaming my sister. Also she knows black magic. Murg is killer. If I ask divorce, then she saying she want my whole property and saying I want all my money. Also I am frustrated. Murga father is also responsible for registration. They force me. वो साइन मारता वो तेंच्यांनी नोट तेणी 29च्या पयलीं बरोवन दवरलो फर्स्ट एटेम्प्टाक। आतां वो नोट जेन्ना पुलीस स्टेशनाक मेळटा, पुलीस स्टेशनाक मेळ्ळो ताजे नंतर पुलिसांनी कितें केलें तें कळपाक जाय लोकांचे जनते मुखार। आतां आयकल्ल्या प्रमाणे ह्यांचे रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा, सिव्हिल रजिस्ट्रेशन हांचे जाल्ले आसात। सर्वेश पेडणेकर आणि मुर्गा हे त्यांचे सिव्हिल रजिस्ट्रेशन जाल्ले आसात। आता प्रश्न हो येता की हे जाल्या उपरांत जरी तर हे कम्युनिकेशन पुलीस डिपार्टमेंटाक पावला, पुलीस डिपार्टमेंटांनी कितले पर्यंत फर्स्ट अटेम्प्ट केलो जाल्यार उपरांत इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें, FIR जावपाक जाय आशिल्ली, कितें जावपाक जाय आशिल्लें, कितें केलें हे काणकोण पुलीस स्टेशनांनी हे कळपाक जाय। दुसरी जे नोट बरयता होच भुरगो तो नोट बरयता आसतना म्हणटा ओके वो सेकंड नोट तो आधार कार्डाचे हेजेर कॉपीचे थंयसर बरयल्लो आसा। ते म्हणटा मुर्गा सुनील पैंगीणकर ट्रॅप्ड मी very well. I can't come out from this because they are supported by political people and she is sharp and trying to kill me, mom and dad. Mommy आणि डॅडी तो नोट बरयता आणि वो नोट बरयला 4 तारखेचो सुसायड सेकंड अटेम्प्ट जेन्ना तो सेकंड अटेम्प्ट करून 4 ऑक्टोबराक तो हांगासर संवसार सोडून गेलो त्या टायमाचेर वो तेज्या पयली नोट बरयता। आता वो कोण पॉलिटिशियन जो इन्वॉल्व आहा काणकोण राजकारणाचो खंयचो पॉलिटिशियन वो इन्वॉल्व आसा वा जो प्रेशर आशिल्लो हे फॅमिली कडेन हे हांव सरकारा कडेन विचारूंक सोदता, चीफ मिनिस्टर प्रमोदा कडेन विचारूंक सोदता, कित्याक वो चीफ मिनिस्टर प्रमोद होम मिनिस्टरूय आसा। आनी हांव दुसरो प्रश्न विचारूंक सोदता आमचो सभापती रमेश तावडकर, कित्याक वो हावजाचो हेड हाणें सांगता ते भाशेन असेंब्ली चलपाक जाय आणि असेंब्लीन एका क्वेश्चन करपाक रायट असतात की असे इन्सिडंट्स जे
जाता गोंयांत आनी जावन हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन ना 46 days FIR रजिस्टर करपाक लागता मागीर आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हो एक्चुअली सिंपल गजाल आसा इज दीस सुसायड बाय चॉयस और इज दीस सुसायड बाय टॉर्चर वो आन्सर दिवपाचें काम होम मिनिस्टराचो वो आन्सर दिवपाचें काम DGP ते तेजे लोअर अप जे आसा पळय तेंचे SP जावं पुलीस डिपार्टमेंट PI हेंचें काम आसा कित्याक आयज जरी तर एक FIR रजिस्टर करपाक काणकोणचें पद धरून आझाद मैदानाचेर येवन बसचें पडटा जाल्यार तुमचो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन खंय आहा तो आमकां दाखोवन दिवचो पडटलो Have you to travel for 70 kilometers to register, to demand for registration, and that too not a simple registration of a fire, that too for the suicide case of one child. आज ही जी फॅमिली आहा ती भंडारी समाजाक बिलॉंग करता हांव भंडारी समाजाचें नांव एकाच लागून घेता कित्याक BJP सरकार जो आहा पळय भंडारी समाज चड आसलेल्या कारणान त्यांचे इलेक्शना टायमार भंडारी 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 म्हणून वोटिंग घेता आणि नॉर्थ गोवाचो MP जो आहा पळय तो निवडून येता आज त्याच भंडारी समाजाच्या लिडरांक आणि सगळ्या ऑर्गनायझेशनाक ही फॅमिली उलो मारता की हो इनजस्टिस जो आहा पळय एक भंडारी समाजाच्या भुरग्याचेर जाल्लो आसा आणि आज तो भुरगो आयज त्यांच्या मुखार ना पूण ही लेटरां तरी क्वायट इनफ आसा की बरोवन दिल्ले लेटरां सुसायड फर्स्ट अटेम्प्ट करच्या पयलीं लेटर बरलेले आनी सेकंड अटेम्प्ट केला तेच्या पयलीं दुसरो अटेम्प्ट केल्या पयलीं बरयल्ले आसात आनी ते सेकंड अटेम्प्टाक पॉलिटिशियनाचो हात आसा म्हणून सांगता तो कोण तो पॉलिटिशियन खंयचो पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आहा ह्या सुसायड अटेम्प्टाक आतां प्रश्न हो येता जेन्ना एक मनीस एक भुरगो कितल्या वर्सांचो म्हणजे तुमी 28 वर्सांचो भुरगो जेन्ना फर्स्ट लेटर बरयता की आपूण अटेम्प्ट करतलो सुसायडाचे कित्याक लागून आपका टॉर्चर आसा म्हणून ते फॅमिली टॉर्चर करता म्हणून जाल्यार पुलिसांनी त्या हेजेर कितें केलें तें गोंयाक कळपाक जाय कित्याक काणकोण पुलीस स्टेशन जे आहा पळय तें फेल्युअर म्हणून ह्याच इश्यूक न्हू कितलेशे इश्यू आयज आमच्या नजरेक येयल्ले आहा क्रूज बाबान सुद्धा तो विशय घेतलेलो आसा प्रतिमा क्रूज बाब जो जॉन फर्नांडीस आसा ताजो अटेम्प्ट जाल्लो सुसायड ऑर अ मर्डर हो क्वेश्चन मार्क जनते मुखार आयिल्लो पूण तो इश्यू अजून पर्यंत रिझॉल्व जाना तो चीफ मिनिस्टरा कडेन पावल्लो आसा विशय आतां हो दुसरो विशय आयिल्लो आसा आनी दुसरो इशय होच आसा सुसायड केलो FIR रजिस्टर जायना सुसायडाच्या पयलीं नोट बरयल्ल्यो आसात आनी नोटाचेर बरयल्लें आसा की पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आसा म्हणून दुसरी गजाल हॅरेसमेंट चालू आशिल्लें जमनी खातीर ती म्हणटा की जमीन ट्रान्सफर कर म्हणून आपल्या नांवाचेर म्हळ्यार आयज गोंयांत लग्न तर जातलो जाल्यार भुरग्याक हे हॅरेसमेंट भोगचें पडटा काय कितें आतां हांव कोणाची बाजू आनी कोणाची बाजू घेवप ना घेवप हें उलयना पूण हांव एक गजाल सांगता की आमचो सरकार जो आहा पळय पुलीस डिपार्टमेंट इज फेल्ड एंड फेलिंग टू रेजिस्टर एन FIR हो पयलो रायट आहा खंयच्याय मनशाचो म्हाका म्हाजे इन्सिडंट म्हाका रायट आसा की थंयसर पुटअप करपाक कंप्लेन घातलेली तेंच्यांनी 5 तारखेक ही 5 तारखेची कंप्लेन घेवन पुलीस उशापणाक न्हिदले पुलिसांनी कितें करपाक जाय आशिल्लें ही 5 तारखेची कंप्लेन आहा तेन्ना तेच्या नंतर तुमी सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जावन FIR करपाक जाय आशिल्ली बरें 13 तारखेक तुमकां मॉडल एप्लिकेशन फॉर्मेट फॉर ऑब्टेनिंग दी इन्फॉर्मेशन अंडर RTI हे तुमकां तांच्यात म्हाका लॉयरान गायड करून तांकां FIR कॉपी मागयल्ली आज पर्यंत तेजी FIR कॉपी कित्याक दिना खंय आहा ती कोणाच्या घरा कडेन आहा MLAच्या घरा कडेन आहा होम मिनिस्टराच्या घरा कडेन आहा चीफ मिनिस्टर तूं होम मिनिस्टर आहा तुज्या घरा कडेन आहा कित्याक लागून ही FIR रजिस्टर जी आहा ती तांकां मेळना What is stopping you? Who is stopping you? Who is the politician involved in this suicide case? Please, people of Goa wants answer from this. आणि अशो केसीस जर तर गोंयभर जावपाक लागल्यो पुलीस सुसायड करता मागीर ताच्या नंतर पुलीस सुसायड म्हणजे भुरगो हॅरेसमेंट करताले म्हणून सगळे भायर येता आयज गोंयांत सुसायडाच्या वयर सुसायड चल्लेली आसा जॉब स्कॅमाक सापडले सुसायड
पुलिसाचे भितर लव अफेअर्स जे आसा नाजाल्यार कोणाचे फिलिंग्स आसा तेजे बद्दल सुसायड जरी तर कोण लग्न जालो आनी घरा कडेन बसता जाल्यार सुसायड आयज भुरगे खंयच्या दिशाचेर पावंक लायला आनी आज पर्यंत चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा भिवपाची गरज ना. गोंयान लास्ट एका वर्सांनी मोर देन 25 to 30 सुसायड्स गोंयान केसीस जाल्ल्यो आहा. तेतून चडशे भुरगे आहा आनी ह्या भुरग्यांनी सुसायड कित्याक केली आनी अशी सिच्युएशन कित्याक येता हेजे काम आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची आहा? चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, आर यू गोइंग टू टेक होल्ड अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सी इन टू दीस मॅटर? आज FIR एकूच गजाल आसा, 46 days FIR रेजिस्टर जायना म्हणून ती आवय तिजे भुरगो ना जाल्लो आसात. आज तो भुरगो परत हाडपाक शकना पूण त्या भुरग्याक जस्टीस मेळपा खातीर ती हांगासर 70 किलोमिटर्स मोर देन 70 किलोमिटर्स ट्रॅव्हल करून तिका हांगा आझाद मैदानाचेर येवचें पडटा. जाल्यार हेतून हांव सांगता सरपंच जावं तो MLA जावं तो चीफ मिनिस्टर सगळ्यांक फेल जाल्ले आहा. People are coming to Azad Maidan to get justice. So Azad Maidan is a solution, or police station is a solution, or a elected representative's house is a solution. People of Goa have to think about it. म्हाका दिसता तुमी फॅमिली कडेन उलयल्यार चड बरें. फुडें एकटो फुडें यो. पयलीं तेणी भायर आसतालो, भायर आसले कडेन ते चेडवान हाडलें ताका, मुद्दम हाडलो, 2 म्हयन्यान हाडलो. 2 म्हयन्यान हाडला आनी ताका सांगलें तें आमकां गव्हर्मेंट जॉब दितले. जॉब दिता म्हूण सांगून ताका घेवन आयलो. आमकां कांय खबर ना, पासपोर्ट बी तेणे सरा कडेन नासली. आनी जेन्ना मागीर येतना 2 म्हयन्यान येतना 2 म्हयन्यान येता आसतना म्हाका फाटीं फोन केला हेजेर एअरपोर्टार, मम्मी हांव येता म्हणपा लागलो. हांवें मागीर कितें रे शाण्या तूं येयना रे पुता म्हणून जालें ना. तेणें सांगलां आपल्या यो म्हणला गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगलां, घर बांद पूण अशें म्हणून सांगपा लागलो म्हाका. हांवें मागीर सांगलें पुता तूं येयनाका अशें म्हाका कसो आयकून जालो. येयलो आनी तेमगेर वचपा लागलो, येवपा लागलो, वचो लागलो. आनी एकदम सकाळ फोन केलो तो फोन काडप ना, काना लायलो. तेणी सकाळ लागलो फोन केलो तो सांजे फोन हें करप. ते हें करून मागीर तेमकां अचानक तेगेली तेन करपा तयार केली. तेम केलो, सगळें केलो. आमकां सांगलें ना तेन करता बीन. आनी आमी चालले तेर बाबा कोणा सांगून केलें शाणू म्हणलें ना. तेगे डॅडीन आनी चेडवान म्हणपा लागलो आपल्याक मुद्दम फोर्सान हें केलां आनी तुमकां सांगनाक मा तुमकां सांगो जाल्यार आपूण ओगी रावपाना म्हणपा लागलो. मागीर आमी म्हणलें पुता आमकां एक उदक सांगप न्ही म्हणपा लागलें. ना डॅडी आमकां सांगलां आपल्या तुमचे कडेन उलयनाका म्हूण सांगता. अशें इतलें म्हणटरी आमी ओगी रावली. आजू भुरगीं आली खुशाल अशें म्हणून आजू म्हणलें आनी ओगी रावली. तेजे नंतर मागीर बाय चेडो म्हणपा लागलो मम्मी तुमी टेंशन करनाका गो आपूण आतां हें करता न्ही ती बरी मनशां अशें जाय म्हणपा. आनी सगळें जालें बीन आनी अचानक मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी आपल्याक खूब टॉर्चर करता म्हणपा लागलो, खूब आपल्याक रावपा नाका म्हणपा लागलो, आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो. पूण कित्याक तशें करून करता चेडो म्हणलें. तो म्हाका म्हणपा लागलो मम्मी आपूण तेम कोण फसलो गो, तेम कोण फसलो गो म्हणपा लागलो. बापू एकदम म्हणटा खंय तुगे बापाय नांवार आसा तुजी नांवार कर, आमी व्हडली बिल्डींग काडया म्हणपा लागलो. डॅडी सांगपा लागलो डॅडी आपल्या अशें तरेन सांगता म्हण. डॅडीन म्हणलें कितें फाल्यां आपूण मरता रे तूं काय न्ही शाणू म्हणून सांगलें. हय न्ही डॅडी म्हणना तेगे बापूय आपल्या प्रेस करता म्हणपा लागलो. इतलें म्हणलें आनी इतलें आतां ह्या प्रॉपर्टी लागून आनी तेका युरोप धाडपा आसलो. युरोप धाडपा आमी सांगता बाबा युरोप आमगे कोण ना म्हणून सांगलें तेवटेन. तूं वचनाका शाणू म्हणलें. मागीर वचना म्हूण सांगपा लागलो. वचना म्हणलें म्हूण आनी प्रॉपर्टी तेजे नांवार करना म्हूण हें इतलें केलें तेणी. ते इतलें करून मागीर सोसायटी गेली. सोसायटी करता तो सोसायटी करता म्हणटरी हांव गेलें पोलीस स्टेशना सराक सांगलें. तेमी इतलें बरें काम केलें. मागीर पुताले वचोन उडी मारून तशें तेमी हाडलो. म्हागे पुता उडी मारून तशें घेवन येयलें. आनी मागीर तेजे नंतर हाडलो बीन हाडलो आनी मागीर कितें म्हणपा लागलें हांवें सांगलें ते चेडवा आपोवपान ये म्हणून सांगलें. चेडवा आपोवपान ये म्हणून सांगलें. तेणी अर्दार पावतरी म्हाका फोन केला त्या चेडवान. चेड्यान मागीर ताका फोन केलो खंय आनी म्हणपा लागलो आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो ताका. तेणी मागीर म्हाका फोन केला. म्हाका ब्लॉकाक घालून दवरलो त्या चेडवान. फोन केला आनी म्हाका म्हणपा लागलें मम्मी हें सर्वेश म्हणपा लागलें जीव दिवपा गेला. जीव दिवपा गेला
तो कित्याक जीव दिवपाक गेला आमकां खबर ना म्हण सांगलें हांव पोलीस स्टेशनार आयज म्हूण सांगलें मागीर वाटे वयल्यान तशें पोलीस स्टेशनार गेले आनी सायबा तिथं कोण पोलीस तेगे हातीन दिले तेणें तेजे कडेन उलयलो आनी ताका सांगलें तुमच्या नांवान बापायच्या आनी तुज्या नांवान नोट बरयल्लो आसा तुमी रोखड्याचे रोखडी येया तुमकां भितर उडयत म्हूण आनी जेन्ना तेन्ना हाडलो म्हागे चेड्याक म्हूण ना तेमकां हाडना ना तेमकां एरेस्ट केलना कळ्ळें न्ही ना एरेस्ट केलना मागीर हांवें सांगलें म्हागे चेड्याक थंयच्या सारको बरे भशेन हाडलो कांयच जालें ना बरे भशेन हाडलो आनी पेपरार तेमी आवट कितें केला श्रीस्थळचो एक भुरगो उडी मारलो पुला वयल्यान नांव ना गांव ना अशें करून हें केलें मागीर तेजे नंतर हय तेजे नंतर तितलें जातकीर आमी मागीर पणजे वच म्हूण सांगलें हॉस्पिटलान थंय वच म्हणटरें आमी कितले वेळ म्हळ्यार थंय उरलीं 2 वरां उरलीं ना ते चेडूं येयना ना तो बापूय येयना मागीर चेडूं इतलें जालें म्हणलो दोगांय येयना मागीर हांवें पुलिसांक विचारलें सर म्हणलें आजून सुद्दां ती कित्याक येयना मडगांव सावन येवपाची काय काणकोण पैंगीण सावन येवपाक लेट जाता काय मडगांव सावन येवपाक लेट जाता काय म्हण हिंगा म्हणलें ना तेणे मागीर खंय त्या चेडवान त्या पुलिसाक फोन केला आपूण कोणाच्यो तें तूं खबर आसा आपूण सरपंचा चेडूं म्हूण सांबाळा सरपंचा म्हणटा कोण मेल्ल्या जीव गेलो कोण मेल्ल्या जिवान नांव ना कांयच ना मागीर तेजे नंतर परत आमी हॉस्पिटलांतल्यान घर पावल्या पासून त्या पुलिसांनी एक त्या चेडवा घेवन बरोबर घेवन ताका तो पडोन बरो आसलो ताका आनी ताका दोगांक एक करून उलयल्ला दोगांक एक करून उलयल्ला मागीर हांवें मागीर सरा म्हणलें तुमी ताका दोगांक एक करून उलोवप न्ही आसलें अशें म्हणलें ना तो हॉस्पिटलां व्हेल्लो न्ही तो येयलो तेन्ना आमी उलयता आसलें अशें म्हणपाक लागलें तेन्ना कित्याक त्या दिसा गेलो रोखडो घरा कडेन हाडलो म्हण ताका तेन्ना तुमी उलोवप न्ही आसलें त्या दोगांक एक करून तो कितें म्हणलें सांगता आसलो ना तो उलयनासलो न्ही म्हणपाक लागलें तो उलयनासलो न्ही हांवें ताका सांगलें तो सामको मन जानासलो म्हणून ताका काय उलोवपाक भंय दिसताली म्हण ताका उलोवपाक तरी पूण तेणी इतल्यार म्हणपाक लागलो सर म्हणपाक लागलो कितें ना तेणी जीव दिलो न्ही तेणी चेडवान मारलो तर ताका म्हणप PSI बांदलो तो सांगता तेणी जीव दिलो न्ही तेणी ताका येवन मारला अशें म्हणपाक लागलें तरी पूण गळफास घेतलो तेन्ना सुद्दां घरा कडेन एक पोलीस ना कितली पोलिसां पयल्या पोलीस गाडी पयली ना कोण येयना तेमी सांगलें पळय तो सुसायड केल्लो तोच भुरगो आज गळफास घेतला ना पोलीस आयली ना जेन्ना हॉस्पिटलां व्हेल्या पासून पोलीस ना तेजे नंतर पोलीस आयला तेजे नंतर भायर मातशें हेवटेन तेवटेन धांवपळ केला आनी तशा तशें गेला ना तेजे कांयच न्याय ना कांय ना अरे मोडी सुद्दां दिले नासले तेमी मोडी दिवपाक गेले जाल्यार मोडी हाडूंक वच जाल्यार तेन्ना हिंच्यान पोलिसान रजिस्टर करनासतना केस रजिस्टर करना आनी मोडी हाडपाक गेल्यात काणकोण पोलीस स्टेशनाचेर हेका सुद्दां उडी मारले तेन्नाय रजिस्टर केलें ना गळपास गेले तेन्ना रजिस्टर केलें ना आनी मोडे हाडूंक गेले तेन्ना मागीर रजिस्टर केलें ना जेन्ना हॉस्पिटलांत वचून डॉक्टरा कडेन वचून येयला तेन्ना डॉक्टरान सांगलें आमी मोडी कशेंय दिवपा ना कित्याक तुमी रजिस्टर करनासतना हें हाडलें म्हूण आमी दिवपा ना म्हूण आनी कायद्यान ती बायल जाली म्हणटगीर त्या बायले हाड म्हूण इतलें जाल्या पासून तें चेडूं कशेंच येयलें ना थंयच्यान डॉक्टरान हें करतरे हिंग कंप्लेन करतरे एडवोकेटा फुड्यान वचून येतरे तेजे नंतर तेमी हें केलां नाजाल्यार तेमकां आपोवन हाडलो मागीर पुलिसान ते चेडवा आनी बापायक आपोवन हाडलें तेमगे सगळें गँग आयलें आनी आमी 4 जाणां आमचे वाटेन कोण नासलो पूण म्हाका लागता चेडूं आनी बापूय म्हाका भायलो लोक लागना चेडूं आनी बापूय लागतालो मागीर ते डॉक्टरान ताका तशें करून घर आमकां हिंगा धाडलेलो पोलीस स्टेशनार 1 वर रावलो 1.5 वर नांव हें केलें ना रजिस्टर केलें ना भितर सुद्दां घेतलें ना तुमी कितें आयले काय जाल्यार म्हाका कांयच जालें ना मागीर आमी एडवोकेटा फुड्यान वचोन थंयच्यान ती तेणी हें करतले मागीर हिंगा येवं जाल्यार तेमी आहा सगळे जाण तुमी आतां हिंगा येयल्या ऑल द वे टू पणजे हिंगा कितें तुमकां पुलीस स्टेशना वयताना कशें तुमकां रिप्लाय करताले ते पुलीस स्टेशनाचेर आमी गेले जाल्यार आमकां तेमच्यान पयलीं सुसायड केलें तेणी सुसायड केल्या नंतर आमी सकाळ फुडें परत गेले आमकां आपयलें तेमी यो म्हणून सकाळ फुडें 8 यो म्हणून 8 गेले 8 गेले तर म्हणपाक लागलो 8 बरोबर डॉक्टरा कडेन वचपाक जाय म्हणपाक पुलीस सांगपाक लागलो आनी ती कॉपी फायल घेतली आनी गेले आमकां कांय खबर ना मडगांव आयले मडगांव येतकीर डॉक्टरान सांगलें वाचलें डॉक्टर म्हणपाक लागलो कंप्लेंट बरयलें ना म्हणटा तुमी कंप्लेंट बरयलें ना आनी कंप्लेंट रजिस्टर केलें ना पुलिसां येताले तेणी कंप्लेंट बरयलें ना जाल्यार येयलें काय म्हणटा
मागीर डॉक्टर म्हणपाक लागलो आपूण बॉडी दिना म्हण केस रजिस्टर ना आनी तेगे ती बायल जाल्ली आसा आपूण बॉडी दिना म्हणपाक लागलो बॉडी हिंगाच आसून म्हाका सांगलें 4 दीस 8 दीस म्हणून तुमी काय भिनाका तुमगे सगळें फायनल करून येयात म्हणपाक लागलो आनी बॉडी दिल्यार सगळें पोक जावन अशें म्हणपाक लागलो मागीर आमी दुसऱ्या थंयच्यान मागीर डॉक्टरान सांगलें त्या पुलिसाक तूं वच आनी आत्ताच आतां केस रजिस्टर करना आनी तेजे बरोबर पुलिसा बरोबर आमी आयले जाल्यार थंयच्यान येता म्हणल्यार पुलिसान येता म्हणल्यार 11:30 जाली 11:30 हांव ते पंचा आपयला आमी पंचायती पंच आमगे पंचा घेवन गेले जाल्यार रजिस्टर करपाक तयार ना 12:30 जाले 11:30 पासून 12:30 जाली हे रजिस्टर कशें करिना बरयत ना रजिस्टर केलीच ना आमी तेजो पंच बेजारलो बघून आतां कितें करता रे म्हणपाक मागीर हांवें सांगलें तेंका एडुकेट करून एडुकेटा मार्फत केस बरोवया म्हणून एडुकेटा कडेन गेले आमी एडुकेटा घेवन वयतरी एडुकेटा मार्फत केस बरयली आनी केस बरयतरीक आमकां तेंगे मनशान पळयलो आनीक असं म्हणतो मागीर 2-3 सुमार आमी पावले थंय परत केस घेवन 3 परत या म्हणटले आनी 3 वचून ती केस घेवन गेले पोलीस स्टेशनार वचून हे सगळे लोक आसात 8 लोक आसात सामके आनी मागीर पुलिशेन विचारलें तेंका हांवें विचारलें त्या पुलिसाक विचारलें पुलिशेन सांगलें तर उडी मारल्यान तेंका एक आनी आवय बापूय येयले ना हो पुलीस तेंका दुसरेच विचारता कितें काय म्हणून तेंका विचार म्हणून सांगल्यार तेमकां विचारपाक तुमकां विचारपाक आपयल ना म्हणटा तेमकां तुमचे कडेन उलोवपाक आमी आपयल ना तेमकां म्हणून तो PI सांगपाक लागलो मागीर आमी विचारलें ते उडी मारली ती बायल जाल्यार ती उडी मारली आनी येवपाक जाय आसली काय आमी सांगलें हांवें ती उडी मारली नंतर कितें आयला काय पुलिसाक PI विचारल्यार PI कांय सांगना PI दुसरेच कितें तरी सांगलें कितले दीस जाले आनी मागीर ते एक मनीस उडपाक लागलो तुमी खंय देवा गेल्ले खंय काय म्हणपाक एक मनीस सांगला तेगे मनीस तेगे बापूय कांय म्हणना तेगे मनीस ती उलयता तेगे मनीस म्हणटा तुमी देवा कित्याक गेले काय म्हणून देवाक त्या चेड्या घेवन गेले काय म्हणून कोणाक घेवन तेका कितें हल्ला काय तेगे बायल जाली काय म्हणून विचारलें तेगे बायल जाली तेका व्हरपाक काय म्हणून आमगे जाता आमचे व्हरपाक न्ही म्हणून मागीर वग्गी रावलो मागीर सरपंचा डेप्युटी सरपंच बापूय आनी बापूय पैंगीण पंचायत नांव कितें सुनील पैंगीणकर तेजे चेडूं तेजे चेडूं मुरगा नांव बरें आसा कोंब्याचें आनी कागाळ रजिस्टर जालें डिसेंबर एंडिंगाक जालें ह्याच वर्सा सो 6 लास्ट डिसेंबर हय सो तुमी तुमकां कंप्लेन केला डेप्युटी कलेक्टर बिकॉज इफ यू रिमेंबर 3 वर्सांचो पयले डेप्युटी कलेक्टरा कडेन रजिस्टर केलो डेप्युटी कलेक्टर गेलो ना बिकॉज तुमी म्हणटा पुलीस आयकना पुलिसान हें करून सो हय आनी रजिस्टर जालें न्ही 8 दिसान बापूय तेगे जमीन मागलो चेड्या नांवार करून आपूण बिल्डींग काडपाक जाय बापूय बिल्डर तेगेलो एक हें आयदर जो बायल एक्सपायर जालो आनी विदीन 3 years ऑफ मॅरेज दीस हॅज टू बी रिपोर्ट टू डेप्युटी कलेक्टर इन्वेस्टिगेशन रिपोर्टान जावंकूच जाय सो तांकां सी मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा प्रॉब्लेम हें जाता एक्चुली पळोवपाक गेल्यार they are from a very poor background, they do not know law, they do not know anything. आयज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार असले लोक सगळ्यात त्रासान पडटा. वॉट यू आर सेइंग इज एब्सोल्युटली रायट 6 months or I think so it is 3 years 3 वर्सां आसता. सो रिक्वेस्टिंग डेप्युटी कलेक्टर ऑल्सो फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर एरिया फ्रॉम दॅट ज्युरिडिक्शन्स इफ यू आर लिसनिंग टू इट आय थिंक सो इफ द मिडिया इज रिचिंग मिडियाच्या बाबतींतल्यान तर पावता जाल्यार वॉट एवर एक्शन्स नीड टू बी टेकन फ्रॉम युअर डिपार्टमेंट आय थिंक सो इट शूड बी टेकन बिकॉज आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार तांकां कोणा कडल्यान सपोर्ट मेळना म्हणून ती आयज हांगासर बिकॉज दे आर सीइंग एवरी नाव एंड देन तुमच्याच मिडियाच्या चॅनलांच्या थ्रू एक्चुली तांकां दिसची पडटा की हांगा आदर मादर येयल्या उपरांत कोण तरी आमकां पळयता म्हणून एंड आय वूड वन्स अगेन थँक्स ऑल द मिडिया हू इज कवरिंग रायट नाव बिकॉज see the distance how much they have to cover 70 kilometers त्यांच्यानी येयला की तुमचेर विश्वास आहा म्हणून तुमच्या मिडियाचेर विश्वास आहा म्हणून थंयसर तेका लागून ते हांगासर आयिल्ले आसात आनी आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार हांगासरल्यान वॉयस तर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक पावता आनी तवडकराक पावता आनी डेप्युटी कलेक्टराक पावता जाल्यार तेंच्यांनी बेगीचे बेगीन ह्या फॅमिलीक आपोवन हाडून तेंच्या हेल्प करपाची गरज आसा ऑर अदरवायज वी आर गोइंग टू हेल्प देम इन वॉट एवर वे पॉसिबल पण as a duty and a responsibility of the elected and the bureaucrats, they have to perform their duties as soon as possible. आणि तो नोट दिल्ले आसा पळय मागीर चेड्यान बरयल्ले ते नोट कोणाच्यान बरोवपाक जाता म्हणपाक लागला आमकां तो एक कोण तेमगे गांवचो So the forensic, if that is the case, then this whole letter should be going to the forensic.
फॉरेन्सिकाक लागून लेटर वयचे पडटले हांगासर आनी चेक करा कोणी बरयला तें. दिस इज ऑल ओपन. बरोवपा जाता म्हणपाक लागले पोलीस स्टेशनार. कोणी सांगला तो पैंगीणचो अजीत पैंगीणकर. कोण तो पुलीस पोलीस न्ही तो असो रिपोर्टर तो तेमचे वाटेन तो ते चेडवा वाटेन ते कोणी बरोवपा जाता म्हणपा लागलो. आनी समज आमी जर मोठी केले न्ही जाल्यार आमी आमी गळा काडलो म्हण ताका अशें म्हण सांगता म्हणपा लागलो. साऊथ गोवा कलेक्टर जो आहा पळय ती लेडी कलेक्टर आसा आनी लेडी असलेल्या कारणान तेंचे एक्चुअली आवयचे जे दूख आहा पळय ते तिका कळपाक जाय आनी तिने आपलो डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन आयचे आयज दिवपाक जाय की ही गजाल जी चल्लेली आहा पळय ही जाला पळय हेजेर कित्याक बसून ना हेजेर लास्ट पुलीस डिपार्टमेंट जे आहा पळय 46 days कित्याक इन्क्वायरीज विल बी सेट ऑन दीस पुलीस स्टेशन. डेप्युटी कलेक्टर हॅव टू कम्प्लिटली इंटरफियर ओवर देयर. फर्स्ट कलेक्टर बिकॉज कलेक्टर एज आय से दॅट जेन्ना आवयचें दूख जे आहा पळय भुरग्याचें दूख आवय समजपाक शकता आनी आवयचें दूख जे आहा पळय जे ब्युरोक्रेट्स आसा पळय ते बायल मनीस समजपाक शकता. आनी कलेक्टर जेन्ना बायल मनीस आसा अशें आयकल्ल्या प्रमाणे जाल्यार कलेक्टर जी आहा पळय डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय पडटलें की हे जो केस आहा पळय ती तिच्या टेबलाचेर येवपाक जाय आनी इमिजिएट इफेक्टाचेर हे जावपाक जाय. बिकॉज भुरगो परत हाडपाक शकता ना. बट शी इज क्रायींग एवरी डे. ती घरांनी वचून अन्न वचना पोटान तिच्या अन्न पचना पोटान तिच्या. सो आयज इतलेंच सांगूंक सोदता ते आवयक सांगूंक सोदता जी बशिल्ली आहा थंयसर कित्याक एक बायल मनशाक आपल्या भुरग्याचें दूख कळटा. सो डेप्युटी कलेक्टराक हांव रिक्वेस्ट करता की हे केसीन इंटरफियर जावचें आनी बेगीच्या बेगीन हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. मॅडम तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव मीना पेडणेकर. पाचे आसा दे आर हियर फ्रॉम 10 ते सांचे पर्यंत 5-5:30 पर्यंत आसतली. आय रिक्वेस्ट भंडारी समाज कित्याक हो तुमच्या समाजाचीच मनीस आसा प्लीज कम आउट ऑल द गोवन्स. आय रिक्वेस्ट ऑल द गोवन्स की जी गोंयकार आसा खऱ्यांनीच अन्याय जालो काय दिसता जाल्यार तुमी हांगासर येवचे एक्टिविस्टांनी येवचे आनी तुमचो सपोर्ट जो आहा पळय तुमी तांकां दिवचे.